श्रेया तू किती येला हांगा? कित्याक येयला 3 ओशन आनी हांगा येवपाचे न्हू आमचो केरकर भाव आनी केरकर ब्रदर्स दे आर व्हेरी फेमस इन बेतूल. हांगा आमी तुमकां जर नुस्तें खावपाक जाय आनी हांगा बसून बरो व्यू पळोवपाक जाय आनी इवनिंग टायम बसून रावले मातशे स्नॅक्स बी घेतले जाल्यार बरें बरें नुस्तें व्हरोंक मेळटा. फ्रेश येता हांगासर बरें धोको आहा न्हू हांगासर बरो फ्रेश नुस्तें बी येता. क्लीन जागो आनी कोणाचो डिस्टर्बन्स ना किटकिट ना मस्त बरें बरें फ्रेश नुस्तें केरकर भाऊ आमकां काडून हाडटा आनी बरें बरें हांगासर भाजून मागीर बरें खाता. आनी स्पेशली जर तुमकां ब्लू टी कितें म्हणटा ताका अपराजिताची चाव पळय आसा न्हू ती इतली बरी हेल्थाक आसता. जर तुमकां स्पेशली जाय आनी तुमच्या हेल्था खातीर जाय जाल्यार तुमच्यांनी केरकर भाऊक सांगून ती स्पेशल चाव ही पळय अपराजिताची चाव वायट वायट हय एक्चुली ब्लू जाता ती खूब सो ताका लागून हांव हांगा येयला. आतां हांव बरोसो इसवण खातलें. इसवण खावपाक येयला स्पेशल आनी घरा कडेन येता जाल्यार स्पेशली बरें बरें नुस्तें सुंगटां कुल्ल्यो खावपाक येवपाचें. हो पळय बसला हांगासर बस व्हेरी हार्ड वर्कींग खूब हार्ड